गिरी म्हापसा महामार्गाचेर रस्तो हुंपाचो यत्न करताना पावर जनरेटर गाडयेन धपको दिल्ल्यान 78 वर्सां पिरायेच्या आनंद धारवाडकार हांकां भयानक अपघातात मरण आयले। सुमार 1.5 वर अँब्युलन्सीक येवपाक कळाव जाल्ल्याचे उक्ताडार येयला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख। म्हयन्याभरासावन कुर्टी महामार्गाचेर बंद पडिल्ल्या ट्रकाक लागून गंभीर अपघात जावपाची भिरांत पातळिल्ली। हो ट्रक काडपाची मागणी जावन लेगीत परिस्थिती जैसे थेच आशिल्ली आनी ह्याच ट्रकाक लागून अखेरेक अपघातांत एकलो दुचाकी चालक गंभीर जखमी जालो। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। कुट्टी आसा, कुट्टी हायवेचेर आसा एनएचआचेर आनी आमी हाजे पयलीं एक स्टोरी केल्ली हीच हांगा रोड जो हांगाच्या रोडाचेर जी ट्रक जो आसा हो पार्किंग 1 म्हयनो जालो पार्किंग केल्ली आसा हो आमी स्टोरी केल्ली आनी आमी अशें म्हटलें की जो आमचे बरोबर विराज आसलो विराजान म्हटलें की हांगा केन्नाय एक्सिडेंट जावपाक शकता म्हणून आनी आज खरेंच आज हो एक्सिडेंट जाला। हो जो भुरगो आसा तो सूरज तिवारी म्हणून तो उसगांवचो तो कोणी दिसाकून उसगांव वतालो पयसर रोडान ह्या उसगांव वतालो पूण ताका हांगा एक्सिडेंट जालो आनी हो इंजर्ड जाल्लो आसा। हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केल्लो आसा। देवा कृपेन तो वाचल्यार ताका भरपूर मार लागले आसा अशें लोक सांगता म्हाका। हो जो हे रोडा लागून कंप्लेन विराजान म्हयने पयलीं केल्ली हाजेर कांयच प्रिकॉशन घेतलेलें ना। फक्त ट्रॅफिकान हांगा एक सेफगार्ड म्हणून फक्त बोर्ड दवरलो आसा आनी हे बोर्डाकूच बघून तो एक्सिडेंट जाल्लो आसा। आतां पळोवया हाजे फुडें कितें जातलें तें आनी गव्हर्मेंट हाजेर कितें एक्शन घेतलो तो हो ट्रॅफिक हाजेर कितें एक्शन घेतलें तें। जानेवारी 1 तारखेक हांवें पयलें फेसबुकार हांवें घातिल्लें ऑलरेडी घालतलो मागीर परत 9 तारखेक हांवें रातचे पयलें त्या ट्रॅफिकाक सराव धाडले फोन करून सांगलें कितें काय म्हणून तेन्ना रातचो 8 सवा 8 कितें हांगा ते हे बॅरिकेड्स घातले सेफ्टी हे म्हणून आनी ताजे नंतर 15/9 ते आज 24 दीस जाले हो ट्रक अजुनूय जैसे ते हांगाच आसा। म्हणजे सरकाराक जाग केन्ना येता फक्त मरपाची वाट पळयता आमच्या सामान्य लोकांची कारण विचारता हांव परत हे कितलेक फावटी आख्या गोंयान अशे ट्रक अशे उरले आनी ताका फाटीं मारून कितलेशेच जाण मेले तरी पण आमच्या सरकाराची सरकाराक जाग येना वाय कारण कितें म्हाका जाय। आज खरें कंप्लेन फायल करपाची गरज आसा अंडर सेक्शन 166 फॉर द नेग्लिजन्स ऑफ द कन्सर्न डिपार्टमेंट। ताका लागून ह्या भुरग्याचो जीव वचपाक शकता तुमच्या नेग्लिजन्सान तेणे जावपाक जायना। त्या खातीर हांव मागता फोंडेचे कितलेशेच सुशोधक आसा तेणे आज हांगा येवचे आनी ही कंप्लेन रजिस्टर करची अंडर 166 फॉर द नेग्लिजन्स। हो भुरगो मरपाक पावना जाल्यार पळोवन मागता हांव वाचल्यार पळोवन मागता कारण हे निश्काळजीपणां सरकाराचे हे डिपार्टमेंटाचे। जर हांगा CM PM येता जाल्यार रस्ते जाल्यार चकचकीत आसता सगळे वाटेन तुमी सगळे गोर वाचून दिसचे पडना रस्त्यार कुत्र्याय दिसचे पडना पूण जर सामान्य मनशाक जर त्रास जाता जाल्यार सरकार हांगा येना हे गाडयोय काडिना। हाजें सारकें ज्वलंत उदाहरणां 1 म्हयनो जाले ही गाडी हांगा उबी आसा। पयलीं ती माड्डोळा आशिल्ली माड्डोळच्यान कोणे आयली कोण्याच्यान हांगा ही स्थिराव जाल्या। हाजे पयलीं तुवें दिल्या तुमकां बॅट दिल्या सगळ्या चॅनलाकूय बॅट दिल्या स्वता म्हाज्या चॅनलाचेर हांवें घातिल्ले पूण सरकाराक जाग केन्ना येता मरतकरूच हें आजूय सिद्ध जालां एप्रूव जालां सामकें। सरकार सामान्य लोकांक न्ही सरकार व फक्त तांकां 40 जाणांकूच म्हणून हें एप्रूव जालां। प्रवाशांचे सुरक्षेक धोको आसून लेगीत हो ट्रक सुवातेर तसोच पडून आशिल्ल्याची थळाव्यांची कागाळ आशिल्ली। संबंधीत विभागान तरी लेगीत कानामनार घेतले ना। आता अपघात घडोवन एकलो गंभीर जखमी जाला। आता तरी तांकां जाग येतली वय थळाव्यांक प्रश्न पडला। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।
गोंयांत जावपी क्रिस्ती काजारांक राती 10 वरांचे वयर वचपाक दिवप ना अशें नोटिफिकेशन काडलां. सरकाराच्या गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान काडिल्ल्या ह्या निर्णयाचेर काँग्रेसीचो आक्षेप आसा. धर्मान फूट घालपाचो भाजपाचो पुरेपूर यत्न आसा. क्रिस्ती धर्मांतल्या कार्यावळींक आडखळ हाडूं नाकात. सरकारान जर दखल घेवंक ना जाल्यार मुखार पावलां उबारतले. काँग्रेसीन पत्रकार परिशदेन भाजपाच्या निर्णया आड तिडक उक्तायली. आता तेंच्यांनी आतांच जे एक नोटिफिकेशन काढला, एक ऑर्डर काढल्या जितून तेंकां हुस्को आसा, साऊंड पोल्युशनाचो हुस्को आसा. आमी तेंकां सहमत आसा की साऊंड पोल्युशन जावंक जायना, पण त्याच बरोबर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो साऊंडाकूच तितलो कित्याक सिरियस, कित्याक हे पोल्युशन, या पोल्युशनान आनीकूय पोल्युशन आसा. एअर पोल्युशन आसा, वॉटर पोल्युशन आसा, डस्ट पोल्युशन आसा, कोल पोल्युशन आसा. ह्या सगळ्याकडे ते तितले सिरियसूच ना, केन्ना आमी पळोवंकूच ना. हांगाच आमच्या मुखार जी न्हंय व्हांवता मांडवी, ते वॉटर पोल्युशन खंय पावला, थंय सिरियसनेस हेंची खंयच ना. कोळसो जावं, मायनिंग जावं, पिळगांव गांवांत थंयसर लोकांक त्रास जाता ते जावं, उदकाचे पोल्युशन, वाऱ्यार जावपी इंडस्ट्रीक लागून पोल्युशन, ह्या सगळ्यांचेर नियंत्रण आसपाक जाय. डेसिबल कितें ते 45 आनी 55 घालून दिल्या पळय, आमी तेका विरोध करना, पण ज्या जाग्यार तुमी हे रिस्ट्रिक्शन लावंक जाय थंय तुमी लायना. आनी ह्या सगळ्यान तुमी नोटिफिकेशन घालता आसतना तितून तुमी वेडिंग, एका वेडिंगाकूय इन्क्लूड करून उडयले. तो आमचो आक्षेप आसा. वेडिंगाक तुमी ह्या नोटिफिकेशनान जे तुमी इन्क्लूड केल्यात, आनी जे बंधन काजाराचेर, खास करून जे कॅथलीक आमचे भाव भयणी आसा त्या समाजान जे काजार जाता, जे वेडिंग जाता, तेचेर तुमी जे रिस्ट्रिक्शन घातला तेचेर आमचो आक्षेप आसा. इतले तुमी इनसेन्सिटिव्ह जाले, इतले तुमी असंवेदनशील जाले, इतले तुमी बेजबाबदार जाले. आनी ह्या सरकारान आसलेले जे कॅथलीक आमदार आनी मंत्री आसा, तुमी इतले निर्लज्ज जाले, तुमी इतले भ्याड जाले, भियांकूळ जाले की जे RSS चलयता ते तुमकां मान्य आसा, जे बीजेपीचे जे सरकार आसा ते जे अन्याय करता तुमच्या समाजाचेर, आमच्या कॅथलीक भावांचेर, ते तुमकां मान्य आसा. सो आमी ह्या सरकाराकडे विनंती करता, रिक्वेस्ट करता की काजाराचेर तुमी जे बंधन घातला ते बंधन जे धाचे आसा ते तुमी 11:30 वचून करचे. आनी शक्य आसा मोठ्या मनान ते 12 पर्यंत सुद्धा हेले जाल्यार काय हितून वायट जावपाचें ना. सो आमची मागणी, रास्त मागणी ही 11:30, काजारांक तुमी 11:30 पर्यंत तेंचेर कसलीच कारवाई करपाची ना. राज्यात साबार प्रदूषण वाडला. हो सरकार फकत क्रिस्ती काजारांच्या फाटल्यान कित्याक लागला ते खबर ना. धुल्लो जाल्यार विचारपाचोच ना. सरकार नायट क्लबांक खुलेआम परवानगी दितात, पण धर्मीक गजालींचेर आळाबंद हाडपाक उठला. आदी हेर प्रदूषण बंद करात. काँग्रेसीन भाजपाक शिटकायत मुखार एक्शन घेवपाचे उतर दिला. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक. दक्षिण गोंय रोड सेफ्टी कमिटीन मडगांव कलेक्टरा बरोबर मीटिंग केली. हे मिटिंगेन रस्त्यार थांबपी ट्रक आणि हायवे कुशीक वाडपी बेकायदेशीर गाडे असले विशयांचेर चर्चा जाली. या विशयांचेर खोल तपासणी जावची अशी मागणी समाज सुधारकांनी केली. The parking of the trucks from Naveli onwards up to Kunkoli, where they were parking on the shoulder of the roads. Now I have noticed that they are parking half on the road. Actually, within that, outside of that white line. So, of course, DYSP traffic has been taking action on the trucks. They have been doing, going up and down that road and taking action. But it's still not enough.
You know, there are huge amounts of trucks passing on the national highway, and I feel sorry also for those drivers because they are also tired. They need to rest somewhere. We have to give them a proper resting area. You know, we have been talking about truck terminus, and it was in our meeting minutes for a long time. But that thing was not happening, and it was not in our power to do anything. So we had suggested that in the last meeting we suggested that collectorate writes to the government to say that they need to take up this issue on an urgent basis. And I found out that they have written, in the last month they have written, I've asked for a copy so I can actually follow up with the authorities, you know, at the governmental level to see what is happening. What is happening now, the local bodies are taking support of people sitting on the shoulder of the road. If you, I'm talking because I'm from Kunkoli and I'm traveling from Kunkoli to Bargaon all of the time. So I notice if you look at Sirli, now they have encroached right up to the road. They've built restaurants, they've built, fast food joints, they've put tables outside and people are sitting on the road. Same thing is happening in Kunkoli. You know, they're building temporary structures and they think they can build temporary structures without going to the TCP and getting any, building permissions. But the municipality is just sitting, doing nothing. In temporary structures, they have to take some action, no? So many businesses have come along, if you look at from Panzarkoni towards the bus stand, many temporary, structures have come, and down they have put restaurants, they are actually tables and things like that. So who's going to look after this? Even now, just now I have pointed out to them that boards are not being displayed there. We have requested them, you make a prototype board. Okay, you can change the name of the contractor when a new job is given. But prototype board should be there. What are the 4 things? Name of the contractor, executing agency, amount sanctioned, date of start, date of completion. Yeah, board format aspas hai. So unless they see, it has not been the culture of PWD over the years. So change will not come overnight. But I can tell you now, for example, the zebra crossing being painted is a direct result of the intervention. So what I am trying to say, it is moving, as you rightly pointed out, it is moving at a snail pace, snail pace. But on the other hand, I also point out that it is the job of the concerned village panchayats. Today only we were doing the training of the road safety committees. Village panchayats also should get involved and take cognizance of what is happening in their jurisdiction and highlight to the authorities. So this action taken from the line department, whatever discussed in the previous meeting. The ITO department कित करता पासिंग करपा रस्त्याचेर हायवेचेर सब फुल ट्रक बसीस लायता तेजेर कितें एक्शन जाता तुमची? We have given the directions to the RTOs and traffic police randomly check for violations. जे सोपो घेता म्युनिसिपालिटीचे ते रस्त्याचेर वेंडर्स बसता तेजेर कितें एक्शन जाता? तुमी म्हणटा एक्शन घेता म्हणून तेजेर कितें जाता? तेजेर एक्सिडेंट जावपा जाता कितें जावपा जाता? So today it was discussed and direction has been issued to the national highways and PWD roads along with the local bodies to promptly act. Whatever required support from the police or the magistrate will provide for taking necessary actions. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत आणि ओमकार देशप्रभू. फोंडा पालिकेन बसकेन न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्सातल्या विक्रेत्यांचे भाडे उणे केले. 36 लीज होल्डर विक्रेत्यांक म्हयन्याक 3000 रुपया भाडे आणि जीएसटी आसतले. हो प्रस्ताव डीएमए कडेन मंजुरी खातीर सादर करतले अशे बसके उपरांत नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकारान सांगले. हाच्या आदी जीएसटी सयत पीडब्ल्यूडीचे म्हयन्याळे भाडे 5500 रुपया थारायल्ले. पूण विक्रेते हालींच स्थलांतरीत जाल्यात आणि व्यवसाय स्थापन करपाक वेळ जाय हे मतीन घेवन पालिकेन आता ते 3000 रुपया करपाचो निर्णय घेतला. बाजारातल्या विक्रेत्यांनी केल्ल्या निवेदना उपरांत हो थाराव मांडलो. वेंडर जे आमचे आसा आशिल्ले जे पालिका बाजारांत तांकां आमी ते शिफ्ट करतले म्हणजे अजून ते मार्केट मध्ये ते चालू नाशिल्ले. आज आमच्यांनी सगळे कावन्सिलीन डिसायड केला की जे आमचे जे पयलीं फर्स्ट आमचे ते शिफ्ट करतले आमी 35 वेंडर्स आसा तांकां शिफ्ट करतले तांकां आमी कमीत कमी मातसो तांकां रेट ठरोवन आमी तांकां मुखार अप्रुवलाक डीएमए करतले. आतां आमी थरयले ते प्रमाणे 3000 पर मंथ हो रेट ठरोवन आमी हे घेतला कावन्सिलान 3000 रुपया घेतला. पयलीं तांकां मिनिमम जो पीडब्ल्यूडीचो आशिल्लो तो जवळ जवळ 5500 आशिल्लो विथ जीएसटी. आतां आमी कावन्सिलान थरयला 3000 विथ जीएसटी करचो म्हणून.
कित्याक तांकांय बीन खंय तरी आतां नवे जाग्यार ते शिफ्ट जातले तांकांय बीन थोडी गिरायक करपाकूय बीन मातशे त्रास जातले न्ही ते गिरायकूय बसपा जाय हो विचार आमी कावन्सिलरान करून मुखार तेंचो आमी कितें तो अप्रुवलाक धाडला इन्क्लुडिंग जशे ना जे आतां लीज वेंडर जे आसा ते आमी तांकां शिफ्ट करतले जवळ जवळ 36 वेंडर्स आसा तांकां सगळ्यांकूच केला हो क्लॉथ वेंडरान आमी हे आशिल्लो तेंचो लेटर आयिल्ली की आमकां रिक्वेस्ट आयिल्ली की आमकां कमी करचो तेन्ना आमी 3000 GST पर्यंत केला सगळ्यांकूच केला इन्क्लुडिंग जीएसटी काय विथ जीएसटी इन्क्लुडिंग GST टोटल कितली जाणां शिफ्ट करता 36 आणि पयलीं कपडेवाले गेले ते ते दोन 36 आनी मागीर फर्स्ट फ्लोरार बी जे आसा ते कोण मागीर कोणी लेटर केला आमकां ते आमकां शॉप बी जालें फर्स्ट फ्लोरार बी मागीर आमी तेंका दिली मदींच एक इश्यू आयलो की हेंचे लीज एग्रीमेंट जे रिवायव जावपाची गरज आसा जावं ना अशें कितें इश्यू ना तशें काय जावना अजून पर्यंत मुखार कितें जातलें तशें मुखार म्हणजे करपाक आतां मागीर difficult जाता. आतां आमचें कितें जालां कितें पालिका बाजार आतां फायल जी सोडून आसा आतां बेगिना आमी फॉलोअप करून आमचे टॅक्निकल जे मनीस आसा MEG ते फॉलोअप तेंचो चालू आसा ते बेगिना आमचे आतां कावन्सिलरान पयला आसतना जेन्ना मिटींग आमी डिस्कशन चालू आशिल्लें तेन्ना प्रत्येकाचो सगळे कावन्सिलराचो एक रिक्वेस्ट आसा की बेगिना फॉलोअप करून ते आमचे पालिका बाजार आसा तो बेगीन सुरवात जावचो आनी जे पालिका बाजारांत जे आतां जवळ जवळ 90 वेंडर्स आसा भाजेकार मसाले वेंडर फ्रुट्स वेंडर तांकांय बीन आमी एक जागो पयला outside setback area reservation and private property जाता private property out of our authority or it may be out of municipal जाता ते सगळ्या कोणाला रिक्वेस्ट त्यांना जसे ते सांगलं की सावंतची एरिया आम्ही दाखवली इको पार्किंग आहे आता ती घेऊन ना प्रोजेक्ट कम्प्लिशन स्टेजीचेर आसा आता तेका जेन्ना कम्प्लिशन सर्टिफिकेट बीन जाय जाल्यार तेका 16 पार्किंग शॉर्ट पडटा 16 मेंबर सो 16 पार्किंगेची आमची ह्या प्रोजेक्टान घातली सो 16 पार्किंग समज तेका दाखयना जाल्यार प्रोजेक्ट अप्रूव जावचो ना तेका ऑक्युपन्सी मेळची पूण हे करचे पयलीं दाखोवचे पयलीं कावन्सिलर हाडलेले आमी कावन्सिलर तुमी हाडलेली हे आमी चेअरपर्सनची नोटीस काडली पूण कावन्सिलर हाडलेलो गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख.